Hello viewers, I'm your host Sophie. Hope you all are well. There's a good news for people residing in Vasco. The proposal for a new railway underbridge at Vasco has been approved by the Railway Ministry Ashwini Vaishnaw. Work on this bridge is expected to begin by first week of June. The traffic situation on Vasco Road could significantly improve in a couple of months, with the opening of the new railway underbridge before end of this year. The construction of the underbridge, measuring 8 meters wide and 4 meters high, which will facilitate the free movement of emergency services including fire tenders and ambulance, thus helping smooth the movements of traffic. This was a long-pending demand as people residing in these areas were always at a loss of immediate rescue operations in case of any emergency. Mormugo Municipal Council Chairperson, councillors, locals, businessmen and others praise Vasco MLA for getting the things done. This railway overbridge underbridge asa. This was a very big necessity for Vasco. They priority teacher घेवपाक जाय आशिल्ले. This also work was left unattended. I don't know why. आम्ही हाजे पयल्या की जेन्ना उजो पेट्टा खंय तेन्ना उजो कोणाक रावना, उजो पेटत वता आनी थंय फायर ब्रिगेड पावप जितली फास्ट पावता तितली पावप हें व्हेरी इम्पॉर्टंट आसता. आम्ही वी हॅव सीन धाकटळे जेन्ना उजो पेटलो तेन्ना कितलो केओस जाल्लो तो आनी तो केओस वाडलो इतल्याच खातीर की आमी जे आमचो अंडरब्रिज आसा हांगा तानिया हॉटेला कडेन तेवटेंतल्यान गाडी वचनाशिल्ली. सो तांकां सगळो घुवन म्हणजे आमच्या वास्को मुंडवेलासून सगळें घुवन चिखलेसून एअरपोर्टा वयल्यान वचून तांकां ते धाकट्या स्पॉटार येवचें पडटालें. आनी हे इवन वेन आय वॉज द कॉन्सिलर म्हाका खूब मनाक खटकतालें की अशें जावपाक ना म्हणून. रायट टू सेफ्टी पब्लिकाक सगळ्यांक आसा. Everybody should be safe आणि त्या खातीर and when our government is working on अंत्योदया प्रिन्सिपल म्हणजे लास्ट मनशाक पासून त्रास जावपाक ना. हाजें उदाहरण आमी तुमकां खूब दिलां. इवन मुंडवेल भागान जेन्ना एक फातर कोसळ्ळें आनी घर मोडून एक बायल मेली. ती सिंगल एक बायल मेली पूण आमी येदें मोठें काम आज थंय आज स्टार्ट केलां. आज एवरीबडी इज हॅपी. सो दीस आमचो गव्हर्मेंट जो आसा तो प्रत्येक मनशा पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. ते प्रत्येक एक मनशाचो आमी वोटा प्रमाणे वचना. हुएवर इज इन नीड आमी तांचे पर्यंत पावपाचो प्रयत्न करता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता आज मुंडवेल भागा भशेन आज हो अंडरब्रिज वॉज खूब नेसेसरी आशिल्लो. आज सपोज तुमी फक्त विचार करा मायमोळा जे सिवरेज पंपींग स्टेशन आसा थंय सपोज उजो पेटत जाल्यार थंयच्यान आमचो फायर टेंडर पावपा खातीर कांय ना म्हणल्यार 20 ते 25 मिनटां लागतली. 20-25 मिनटां उजो आमच्या कोणाच खातीर रावपाना. सो वाय शूड बी पुट दॅट दिस थिंग इन डेंजर हें म्हाका सदांच दिसतालें. आनी थंय आनी एक हें येवप अंडरब्रिज येवप ना जाल्यार तोच ब्रिज आनी 4 मिटर पर्यंत वाडोवप हें म्हाका सदांच दिसतालें. पुणून तें हांव तसो कॉन्सिलराच्या लेवलाचेर तितली हें नासता म्हणून तें म्हजे कडेन शक्य जावना. पूण जेन्ना म्हाका लोकांनी निवडून दिलो हांवें इमिडिएटली तो प्रोसेस स्टार्ट केलो. हांव सीएमा कडेन गेलो. सीएमाक म्हजो प्रॉब्लेम एक्सप्लेन केलो. सीएमान फॉलोअप करून म्हणजे आमी दोगूय जाण वचून युनियन मिनिस्टर आमचो अश्विनी वैष्णव तांकां पत्र बरयलें बरें. मागीर तांकां मेळ्ळें वचून. सो अशें 2-3दां जेन्ना मेळ्ळें तांकां जे सिरियसनेस ह्या रेल्वे अंडरब्रिजाचेर सांगलें कित्याक खर्च खूब आशिल्लो. दॅट टायम आमचे मिनिस्टर पासून वॉज व्हेरी हेल्पफूल आनी ताणें सांगलें दॅट वी वील कन्स्ट्रक्ट द अंडरब्रिज एज फास्ट एज पॉसिबल. पूण जालें कितें की तेन्ना तांणी काम स्टार्ट करपाक म्हणजे प्रोसेस स्टार्ट केलो तेन्नाय म्हाका याद जाता खुबशे हांगा एक्टिविस्ट आशिल्ले आनी खुबशे लोक आशिल्ले. हांव एक्टिविस्ट म्हणटा तांकां थोडे लोक आशिल्ले. एक्टिविस्ट आमकां खूब सपोर्ट करता पूण खुबशे लोक आशिल्ले ताणें आमकां खूब क्रिटिसायज केलो की तूं फक्त नाका आशिल्ली कामां घेतला जी जावंक शकत ना, जी इम्पॉसिबल आसा ती तूं कामां घेतल्या, तुका गाजर दाखयलो आनी कितें दाखयलो अशें सगळ्यांनी सांगलें. बट वी वर नेवर बॉदर्ड. आमी तांचे कडेन लक्षूच दिवना. आमी आमचें काम खंय पावलां आमकां खबर आशिल्लें. आनी आज तुमी पळोवपाक लागल्यार आज तुमी म्हजी इंटरव्यू घेतात आनी आज त्या अंडरब्रिजाचें आज पुजा काम स्टार्ट जालां. आनी आज तांणी पुजा करून तें काम स्टार्ट करतले मे बी इन द नेक्स्ट 6 months. आतां आसा त्या ब्रिजाक तेकून आनी एक ब्रिज जाता. आनी म्हाका दिसता मायमोळ्या धरा तुमी, मांगराक धरा तुमी, बुटेपाट धरा, बायणा एरिया धरा नाजाल्यार खंयची एरिया तेवटेन धरा, उर्ले, बेलाबाय, मेस्तावाडो हांगा कितेंय सपोज अपघात जालो म्हाका दिसता अपघात जावचो न्ही पूण कितेंय जालो जाल्यार ही आतां जी आमची फायर टेंडर आसतलो तो इमिडिएटली विदीन 5 ते 10 मिनटां भितर थंय पावन तांचो प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक शकता. हो म्हजो ड्रीम आशिल्लो की असो हें येवचो म्हणून. त्या खातीर हांव आमचे ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंत सराचेय देव बरें करूं म्हणटा. आमचो मिनिस्टर अश्विनी वैष्णव ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा कित्याक इमिडिएटली ताणें तो सँक्शन केलो. ताणें सिरियसनेस पळयलें
हय बाबा जेन्युइन केस आसा आनी त्या ताणें क्लियर करून दिलें. म्हजें इतलेंच हें आशिल्लें की ही कामां सगळीं पयलीं जावपाक आशिल्लीं. हांव सदांच म्हणटा आमी लोकांच्या हेल्था कडेन आमच्या लोकांच्या लायफा कडेन आमी केन्नाच खेळपाक जायना. आमकां लोकांनी निवडून दिल्यार तांची काळजी घेवपा खातीर आनी ती काळजी सपोज आमी इतलीं वर्सां घेवंक शकले ना जाल्यार खंय कोण फेल्युअर जाल्यार ताचेर हांव उलयना. पूण हांव खूब हॅपी आसा आज म्हजे टेन्युअरान म्हज्या प्रपोजलाचेर एज एक्सेप्टन्स येवन आज तें काम स्टार्ट जाता. एक फंक्शन आमी दवरपा जाय. आमी फक्त कोडा खातीर रावले म्हणजे लोकांकूय कळचें म्हणून वास्को कितें कितें कामां चल्ल्या ती आनी त्या खातीर कोडा मागीर एक फंक्शन जातलें ताका आमी ऑनरेबल सीएमाक आपोवपाक करतात आनी मेळ्ळो जाल्यार रेल्वे युनियन मिनिस्टराकूय आपोवपाक करतात. कित्याक आज रेल्वेन आमकां वास्कोकारा खातीर खूब दिला. हो अंडरब्रिजूच न्ही, आज वास्कोचें रेल्वे स्टेशन पसून आज इंटरनॅशनल रेल्वे स्टेशन जाता. सो रेल्वेज इज हेल्पिंग अस इन ऑल पॉसिबल मॅनर आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वास्कोक बरें कितें जावपाची चिन्नां खूब दिसून येता. What are your thoughts on this issue? Let us know in the comments below. Stay tuned for more updates, and be sure to follow us online for the latest news. Have a great day and we'll see you next time.